कला अकादमी, ड्रग्स, भास ह्या विशया वयल्यान सरकाराचेर आरोपांचे फार पेटयल्या उपरांत आतां विजय सरदेसायान कॅसिनोचो प्रश्न मुखार काडून परत एक फावट सरकाराचेर आरोप केल्या. सत्ताधारी पक्षाच्या आशिर्वादान गोंयांत बेकायदेशीर कॅसिनो सुरू आसा अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें आसा. हें सिद्ध करपी व्हिडिओ लेगीत ताणें आपल्या ट्विटराचेर घालून हे गुन्यांवाचे सहप्रयोजक अशें म्हणीत गोंय सरकाराचेर फोग काडला. ह्या विशीं गोंय पुलीस महासंचालकान दाखल घेवची आनी बेकायदेशीरपणाचेर कारवाय करची अशी मागणी विजय सरदेसायान केला. तशेंच पुलिशेक ही कारवाय आनी बेकायदेशीरपणा थांबोवपाक अपयश आयलें जाल्यार आमी उच्च अधिकाऱ्यांक मेळटले आनी हाचेर कारवाय करपाक लायतले अशी शिटकावणी लेगीत विजय सरदेसायान ह्या वेळार केल्या. गोंयांत कझिनो जेन्ना सरकारान एलाव केले ऑफ शोर आनी ऑन शोर, म्हळ्यार फायव स्टार हॉटेलांनी एलाव केले, तेन्ना एक व्हडली फी ताका दवरली. फायव स्टार हॉटेलांनी जो जी स्लॉट मशीन चलतात ताका फी आसता 11 कोटी ते 44 कोटी, depending upon the size. Off shore म्हळ्यार बोटीचेर जे कझिनो चलता ताजेर फी आसता वर्साक 25 कोटी मिनिमम ते 44 कोटी मॅक्झिमम. इतली व्हडली फी जेन्ना आमी घेतात, ताजे खातीर एक कितें तरी कंडिशनां आसता. एक की फायव स्टार हॉटेल आसूंक जाय, दुसरें ती ऑफशोर बोट आसपाक जाय. आज हांवें एक व्हिडिओ ट्वीट केल्लो आहा, जंय बेलीज नांवाचो एक इल्लिगल कझिनो पेडण्यां फंक्शन जाता, थंय लोक गॅमलींग करतात, तेंचे तोंडां दिसता आनी हें चालूच आहा. मात इतलेंच न्ही, आमकां we have reports that illegal such slot machines are mushrooming everywhere. Illegal gambling is going on. So this is certainly happening with protection of police. आनी कोणाक तरी हो हप्तो वता. आमकां इन्फॉर्मेशन आहा त्या भशेन रुलींग पार्टीचें हाका प्रोटेक्शन आहा आनी हें गोंयभर चालू आहा. हांव पुलिसे कडेन मागता, हे डीजी आनी आयजी आनी इन्वेस्टिगेट करचें. आमी आतां व्हिडिओ दाखयलो, हो व्हिडिओ तुमचे कडेन कसो ना? तुमी कितें करता ताजेर? काय वयल्यान दडपण आहा आमचेर? कितें उलयलें, अशें तशें उलयलें म्हूण आमी ओगी रावपाचें ना. जंय रेवेन्यू लॉस जाता, हो पयसो सरकाराचो, हो पयसो गोंयच्या लोकांचो, हो खंयच्या पॉलिटिशनाच्या बोल्सान वचपाचो पयसो न्ही. हो हो वचूंक आमी दिवचे ना. आनी जर पुलीस दोळे धांपता जाल्यार हे आमी ताजे फुडें वयर वतले. We will escalate the issue and we will see to it that illegalities that are happening under political patronage in Goa will be exposed and stopped. हें करपा खातीर आमी हांगा ऑपोजिशनान उबे राविल्ले आहा. आमी चमचागिरी करपा खातीर ऑपोजिशनान रावूंक ना.